तु मानता तशेंच उलय 19 मे 2023 भवार्थाची पुरगुटणी हांव पुरगुटां की म्हज्या जिविताचेर सवस्कायेची मागणी आसा देव सदांच म्हज्या सामकारा आसा ताणें वांकड्यो वाटो उब्यो केल्यात ताचें वजें सोंपें आनी ताचें भार लोहू हांव त्रासांतल्यान वचना जें कितें म्हाका कठीण दिसतालें तें आतां कठीण न्ही देवाचो फावोर आनी बेसावांनी उणें केला म्हजो भार आनी वजें भायर उडयलां म्हज्या जिविताचें हांव म्हजें सगळो हुस्को ताचेर घालतां कित्याक तो म्हजो हुस्को करता लागींच्यान आनी पोल्यान ही म्हजी परगुटणी देवीक भलायकेची उजारणी हांव कशेन भरलोलो क्रिस्ताच्या कृपेची आनी वैभवाची उणसाण भोगता क्रिस्तान म्हाका जिवीत आनी देव भोगती संबंदीत सगळें आसा म्हजी कूड देवाचे अविरांत उतरांत परिपूर्ण जाता आनी हांव भलायकेन आनी बोळान फुलतां केन्नाच नासलोल्या भाशेन आमेन हांव जें उचारतां उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फावो जाता हांव शक्तीवंत आसा हांव बरें भलायकेन आसा हांव आशिर्वादान भरलां हांव गिरेस्त जावन आसा हांव बोलिश्ट आसा हांव देवाचे कृपेन मागलोलो आसा म्हाका सुटका फावो जाल्या हांव देवाचे आपुरबायेचो देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयतां उचारतां हांव एक बोम मलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घरांत पिकाळ जमनी रोयलोलो आसा हांव काळा काळार उत्तम भरपूर फळ दितां हांव रोसरोशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलोलो आसा जाणटे पिरायेर पासून हांव जीव वळंतेच वंत आसा हांव बावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव करतां तें फळादीक जाता जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडोवन येता सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळे म्हाका मेळटात हांव एक आत्मो म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा म्हजो आत्मो आनी म्हजें मन म्हज्या कुडीन जियेता म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक हुकूम दिता म्हजें मन तें हुकूम आयकता मानून घेता आनी म्हज्या कुडीक कितें आनी कशें करचें तें सांगता आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पळटा जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक सांगता देवाचें अविनाशी जिवीत म्हजे भितर पोस्ती करता आनी म्हज्या जिवितान दिसून येता दोर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मनाक सांगता जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाचे अवतरा परमणें चिंतना निटायर घाल हांव म्हज्या शिरांक आनी नुसांक जिवीत उलयतां हांव म्हज्या मासलाक शक्ती आसा म्हूण उचारतां हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयतां हांव म्हज्या पुलमांक आनी शिरांक बरे तरेन श्वास आनी वायू घे म्हूण उचारतां हांव म्हज्या किडनीक लिव्हराक आनी पॅनक्रियास आपलो वावर सारको करता म्हूण उचारतां म्हज्या दोर एका रगताच्या तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा म्हजी हाडां म्हजे सांदे जॉयंट मजबूत आनी तीर घोट आसात म्हजे हात आनी पांय घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर करतात म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळान स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता म्हजी कास सुरसुरीत रोसरोशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाचे सुंदरायेन भरल्या म्हजे रोलेर केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार घोट उरोंक आनी ज्या तकलेच्या बाका कुमी केंस आसात तूंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां म्हज्या दांत दांतांची हाडां गम सारके घोट आनी निरोगी आसात रगताच्यो शिरो आनी रगत कुडीन बरे तरेन धांवता रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें करतात म्हजे जिरोवणीचे सांदे जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गटाय कुडीक दिवपाचे काम बेस बरें करतात तशेंच सगळो पोटांतलो मेल बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयता हांव अधिकार घेता सगळ्या परिस्थितींचेर सगळ्या पदकाचे अधिकार जेवणाचेर विज्ञानाचेर पत्रकारांचेर आलसायेचेर गजालींचेर सुस्तीचेर चोर न्हिदतले आत्म्याचेर लिथार्जी कोयद्यांचेर आनी आज्ञा पालन क्रिस्ताक जसो जेजू क्रिस्त तसोच हांव हांव सगळ्यो वायट सुवय घेवन सोरो निकोटीन ड्रग्स इस्पा भायर कायद रावप तांत्रीक माध्यम अलसाय करप खबऱ्यो करप निदनूच रावप सुस्तीक तिच्या हुकुमीक आनी सोडूंक जायना तसल्या ओडोवण्यांक सगळ्या पासाच्या लालसायेच्या गुलामाचेर क्रिस्ताक आज्ञा पालन जसो जेजू तसो हांव जें सगळें कितें देवान रोसलां तें जिवीत आनीक म्हाका बरें केलां ताका लागून जेवणाचो धुळेचो सोनवाराचो आदी एलर्जीकाक म्हजे वयर अधिकार ना देवान म्हाका ह्या जमनी वयर सगळीं सत्या दिल्या भुरग्यांक जल्मां खाडपाची इंद्रिया आपलो वावर सारको करतात आनी दादल्यांचें बीज सारकें उतवन आनी जमा जाता भुरग्यांक जल्मां खाडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांतयांची पिशी जमा करता बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता दोर एका म्हज्या कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोजला आनी सगळे तरेचो रोग दुयेंस पिडा म्हजे कुडींत हांव जेजूच्या नांवान नाकारतां आनी शिरापतां
हांव म्हज्या कुडीच्या दर एक संध्याक लायटीचो पावर आनी कॅमिकल परतून परतून जाता तसले घडणुकेक बरे भाशेन आनीक सारकें रावपाक आनी वायट सांद्याक आनी जिरोवण सारकी जायना त्या सांद्यांक हांव अधिकार घालतां. जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजी पुराय शारिरीक रचना आनी इंद्रिया विज्ञान संपूर्ण आसा. हालेलुया, आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, हांव जाणो, हांव जाणो. देव पू जेजू क्रिस्त म्हजो मोग करता, हांव जाणो, हांव जाणो. देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग करता, हांव जाणो, हांव जाणो. शालोम.